हाय फ्रेंड्स, वी आर बॅक. आमचे तियात्र परत सुरू जाल्या. शेकी इतले म्हयने जे तियात्र बंद आसले तांकां पीटर रोशनान तियात्राक परत एकदा सुरवात दिली. मार्चाचे 8 तारीख हिरो व पीटर रोशनान बरयलोलो तियात्र परत एकदा रवींद्र भवनान खेळयलो. लोकांनी भरपूर मोग दाखोवन तियात्राक हाजीर जालो. ह्याच निमतान पीटर दे बेनावली पीटर रोशन ह्या ट्रुपान तांच्या सांगात्यांक एक ल्हानशी भेट भेटयली. म्हाका दिसता लॉकडावन जावचे पयलीं एकूच पळयल्लो एंड आय वॉज वेटिंग फॉर दॅट. आय एम नॉट व्हेरी फ्लुअंट विथ कोंकणी, सो एक्सक्यूज मी फॉर दॅट. I was waiting for the theatre which normally comes out during the Lenten season. That's only one which comes out. But then unfortunately we could not see it. But I'm really happy that finally the gates have opened for the theatre to watch again. Okay, you were waiting for theatres like desperately. I don't think it's only me, but I think full of Goa was waiting because I don't think everybody, we as Goans, we wouldn't prefer movies much. Like the proper Goans, we would prefer theatre because this is our essence. This is how our culture is projected and everything and that sort. Because in that case, even Natsya Kumpasar wouldn't have worked if theatre wouldn't have been there. What do you have to say for Peter Roshan and his troupe, because they are the first people to start the show? I would wish him best of luck, and all the other troops whichever are there, the groups which are there, I would wish them best of luck because I know people are waiting to watch, and this is the time that they'll have got, like, you know, full, I think a year's time that they have got to set up more ideas where they can come out with better things. But I would say yes, please see that you'll have just an advice, see that you'll have good jokes. Sometimes your jokes are so crappy and so out of the way that, you know, it goes way beyond. Thank you so much. Thank you. My pleasure. म्हाका खूब बरें दिसलें की आयज आमचो फस्टूच दिसा हो तियात्र स्टार्ट जाला म्हणून. आनी जेन्ना हांवें पळयलें युट्यूबाचेर जे बेंजरान जावं ब्रायनान जावं आपलें एक क्लीप घातलें तेन्ना म्हाकाय दिसलें पयल्या फावटी तियात्र स्टार्ट जाता येवचें. सो हांव मुद्दम म्हापसा सानागाय रावता पळोवपाक. रावतालो तूं तियात्र कमेंट. ओके, कितें सांगूंक सोदता जावं तूं हिरो तियात्र पयलोच जाल्यार कशें दिसता तुका? तेणी पयलेच एक सुरवात दिल्या, सो हेच्या फुडें अशें तियात्रांक तुजो सपोर्ट आसतलो जावं तूं येतलो? शुअर येतलो, आनी असोच हांव येतालो पयलोय बा. सो आतां आनीक स्टार्ट जाल्यार ऑब्वियसली. फेवरेट कॉमेडियन एक्टर कोण आहात जो पर्टिक्युलर तियात्रान? म्हजो फेवरेट कॉमेडियन म्हणटा तो ब्रायन. ओके, सो आयज ब्रायनाक पळोवंक रावला. ऑलरायट, ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच. थँक्यू. जशे परी तुमी आयज पळयलां, जायतोच ऑडियन्स हांगासर येयलोलो आसा, जावं तियात्राचो मोग तांकां आसा म्हूण तांणी आयज दाखोवन दिला. आनी असोच एक ऑडियन्स आयज म्हज्या सांगाताक आसा. तुजें नांव? जेरोन कुलासो. ओके, आनी तूं खंयचो? फ्रॉम आलिमराया. ओके, सुमार मातसो एक वरस तियात्र बंद आसलें, पूण आयज एक हिरो हो तियात्र पीटर रोशनाचो तांणी एक सुरवात दिली तियात्राक. जाल्यार कशें दिसता तुका इतल्या एका वर्सान तूं आयज तियात्राक येवन? हांव पिटर रोशन हो तेजो चलो ब्रायन कॉमेडियन, हांव एप्रिशिएट करता ताका. तेणी एक इनिशिएट घेवन तेणी हो तियात्र दवरलो लोकांक पासत, आनी लोक लायक हें आसलो, तांकां उमेद आहा तियात्राचेर देखून आयज हावसफूल जावपाक पावला तियात्र. हांवें पळयला एनकावंटर, सगळे टिकेटी बीन गेले सोंपले, तेच्यानी हावसफूल, लोकांक उमेद आहा म्हणून हावसफूल जाला पयलो तियात्र. हे भाशेन गव्हर्मेंटान बीन फुडें हें करपाचें, स्टार्ट करपाचें, लोकांक बरी उमेद दिसतली. तुमी रावताले तियात्र कॉमेस जायसो जावं केन्ना जावंक जाय अशें दिसतालें? हय, आमी रावताले, तेका लागून आमी आयल्यात. आमी आतां 10-15 जाण आयल्या तियात्राक.
मातशें अशें लोकांकूय सांगून मागीर लोक दुसरो लोक येतलो न्ही. ओके तेणी एक इनिशिएटीव घेयली जावं जायते जाण अजून ऑलमोस्ट करूं ना इस्टराक जावचें आसा बट ताज्या पयलींच ताणें केलें सो तांकां तूं कितें म्हणूंक सोदता कितें यशा उलयता. हय हांव तांकां शाबासकी दिता कित्याक बरें हें काम केलें तेणी एक मुखार सरोन तेणी काम फुडें सरोन तेणी हो तियात्र घातलो हे भाशेन मुखार सगल्या डायरेक्टरांनी फुडें सरोन आपलो वावर फुडें व्हरचो लोकांक. कोण एकलो तुज्या आवडीचो आसा ह्या तियात्रान जाका लागून तूं हांगासर आयला. हांव मोस्टली ते कॉमेडियन ब्रायनाक लागून आनी म्हजो फ्रेंड रिचर्ड कॉमेडियन तांकां लागून दोगांकूय लागून हांव तियात्राक येवपाक लागलो. पिटर रोशनाचो हो तियात्र हिरो परत एक फावट रवींद्र भवनान सुरू जाला आनी तो जावन आसा एक पयलोच डायरेक्टर जाणें पयलीच सुरवात दिली आमच्या तियात्रांक. आमचे तियात्र बंद आसले पूण पिटर दे बेनावलीन एक तोकोस घेयलो आपूण हो तियात्र माचयेर खेळयतलो म्हूण. आनी सांगचें म्हटल्यार ह्या तियात्राक आयज जशे परी तुमी पळयतात लोक हावसफूल द शो इज पॅक आनी जी कोणें हो तियात्र आजून पळोवंक ना तांणी हो मुद्दम तियात्र पळोवंक येवचो आनी आमच्या कोंकणी माचयेक एक मोग दाखोवचो. पयलीं सद्याक शाबासकी पिटर दे बेनावलींक हाका कारण ताणें फर्स्ट इनिशिएटीव घेतलो हे तियात्र सुरवात करूंक. खऱ्यांनीच शाबासकी पिटर दे बेनावली आनी आयकात आमचे आर्टिस्ट तुमकां कितें सांगूंक सोदता ते. म्हजे बरोबर आसा द डायरेक्टर रायटर ऑफ हिरो तियात्र पिटर दे बेनावली. पयलीं सद्याक येवकार तुका आसा आमच्या आयचे कार्यावळीन आनीक आयज हो तियात्र हिरो पयलीं सद्याक हांव तुका शाबासकी दिता कारण तो जावन आसा एक पयलोच डायरेक्टर जाणें येवजिलें तियात्राक आमच्या एक सुरवात दिवपाक. म्हजी शाबासकी तुका कारण जायतो ऑडियन्स आमचो मिस करतालो. जशे परी हांवें रिव्यूज घेयले आमकां कळोन येयलां की दे वर मिसींग तियात्र आनी डेस्परेट आसली केन्ना स्टार्ट जातलें सो तुवें एक इनिशिएटीव घेतली. सो तुका कशें दिसता पयलीं सद्याक. पयले सुवातेर म्हाका एक खुशालकाय भोगता कित्याक म्हजो तियात्र सुरू करूंक मेवलो म्हणून. जायते जाण म्हणटाले हांव पण सुरू करतलो हांव करून दाखयतलो मागीर कितें आसा केन्नाच करून दाखयतलो म्हणटा तो केन्नाच करूंक पावना. पूण हांव ओगीच रावन सगळीं नाटकां पयलीं आनी हांवें चिंतलें जरी तर वयता थंयसर मिटींग्यो जातात आनीक सगळो खंयसर कॉर्नर मिटींग जातात थंयसर जरी तर लोक एकठांय जाता जाल्यार म्हजें तियात्र आमच्या तियात्राक कित्याक जावचें ना. आनीक सांगपाचें म्हटल्यार आमी तर तियात्राचेर जियेतात. हांवें कितें केलां तें सगळें तियात्राचेर कुस्तार केलां पूण लॉकडावनाक आमी भिवंक ना न्हू म्हणून आमचे एमएलएन पासून केन्नाच आमची खबरूच घेवंक ना तांकां पळोवंक तो वचना. पूण आमी उपाश म्हणजे असो पळोवंक ना आमी आमचें बिजनस चालू आसलें तें करून पोट भरलें. पूण म्हाका दिसलें जरी तर तियात्र आसलेलें जाल्यार आनीकूय बरें जातलें आसलें. सो हांवें चिंतलें जरी तर ही मिटींग्यो आनी तें जाता जाय स्पोर्ट्स जातात आनी खंय व्हॉलीबॉल टोर्नामेंट जातात जाल्यार आमचें तियात्रूच कित्याक जायनात. आनी हांवें पयलें कोण कोत्तात जाल्यार कोणूच करिना कोत्ताच म्हणटात. सो हांवें ब्रायनाक सांगलें बाबा चल या आमी मुखार आनी हांवें सुरू केलें आनी जानेराचे 31 तारखेसान हांवें सुरू केलें तें वाडेन. ओके ओके जावं तुज्या एक्टर्साचो तुका सपोर्ट आसलो जावं एकूच उतरान ती रेडी जाली. हय एकाच उतरान म्हाका एक्टरांचो सपोर्ट आसलो आनीक हांवें मोठांच ती म्हणून या करूया भिवंक ना ती. हांवें भिवपाची कांयच गरज ना. जरी तर तुका तूं देवाक भियेता जाल्यार संवसारांत मनशाक खंयच्या दुयेंसाक भिवंक जायना कित्याक देव आसा. हांवें म्हणलें या रे फुडें कांयच जावचें ना आनीक सो म्हाका एक्टरांनी सपोर्ट केलो आनी हांव फुडें सरलो. ओके इस्टराक आनीक मातसो न्यू तुवें चिंतला येवचो. हय हय स्वताची तियात्री तयारी जोरान चलता आसतली कित्याक जायते जाण आमचे ऑडियन्स म्हणटा की आतां सगळे डायरेक्टरान बरें कितें दवरलां आसतलें सो अशें तुवें तुजें पेन कितें बरें बरयलां. हय हय हांवें बरयलां तें लोकांक मानून घेवंक जाय कित्याक हांव चड लोकांचेर हें करता आनी लोकांनी म्हाका केन्ना सोडूंक ना. सो आतां न्यू हांवें बरयला तो हांवें जायतें तितून हाडलां दाखोवपाक कितें आमच्या समाजान घडटा कितें घडोवंक नाका आसलें तें दाखोवपाक. म्हणजे तियात्राचें नांव उजो. ओके तर रेडी आहा तूं करूंक उजो. हांव तयार आसा उजो करूंक कितें न्हूय तें नाका तेजेर उजो करून तो लासून गोबर करपाक हांवें तयार केला. पिटर जायते फावटी हांव तुजें तियात्र पळयता जावं आमच्या ऑडियन्साक तुजें जें बरोवप आसता चड करून तुजी कांतरां जावं ते तूं लिरिक्स बसयता जे ट्यून घालता ते आवडटा जाल्यार ह्या तियात्रान तुजें अशें बरयलां आसतलें तुजें कितेंपणी अशें खंयचें एक कांता जें तुजें आवडीचें आहा ह्या तियात्रान खंयचें तुका लायक जालां तें तुवें बरयलां. तियात्रान म्हणजे ह्या कांतारान म्हणजे सगळेच कांतारां म्हजीच हांवें भायलीं कोणाच घालूंक ना. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हांव एक कांतार बरयतां
आनी ताचे हांवूच म्हणून कितले पावटी पळयता. मागीर तें रोशना फुडें वयता, मागीर रोशन पळयता, मागीर तें ब्रायना बगलेर वयता, ब्रायन चॅक करता, मागीर बेंजरा बगलेर म्युजिकाक वयता. हे भाशेन तें हांव चड तेंचेर इंट्रस्ट दिता. कांतांचेर कांत आसता, कांतरां आसता, तेंची म्हजे सदांच इंट्रस्ट आसता दिवपाक. नेक्स्ट शो केन्ना आसा तुमचो जावं हिरो परत आसतलो? आतां 21 तारखेर आसता. 2 शो 2 आसतले. ओके, चुकलेल्यांक म्हाका दिसता हो शो पळोवंक मेळटलो आतां 21 तारीख. ओके, थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. दोन उतरां तुवें आमकां सांगली म्हण काल जाणा देव बरें करूं. हिरो हो तुमचो तियात्र वर्सान एक तुमी सुरवात दिली तियात्राक. कशें दिसता तुका? खूब बरें दिसता. बसल्यार खुशाल काय ना. ओके, मिस केले तियात्र? मिस केले, खूब केले. ओके, चिंतलेले शो पॅक जातलो म्हण? ना, लोक भिवन येवचे ना काय कितें अशें तरी डावट आसलो, पूण लोक येयलो. ओके ओके, तूं जावं तुजी भुमिका कसली ह्या तियात्रान? मायची. ओके, आनी जायते म्हाका दिसता जावं आमचे कॉमेडियन्स आसा, एक कॉमेडियन म्हाका दिसता न्यूज आसा, कशें आसा कोलॅबरेशन तुमचें? जावं तुमी संदी दिली दुसऱ्या? होय, आमचे लागींच तें आमचें घर करमण्या आनी तें काबेलुसीचें. म्हाका कोणी तरी सांगलेलें तें गांवां एक तियात्र जाला, तितून चेडवान बरें एक्टींग केलां. सो हांवें म्हणलें धाकटोसो रोल आसा, कित्याक ताका चान्स दिवन पळोवचें ना. प्रॅक्टीस आपयलें, ताणें शिकयलें, तशें उलयलें. सो बरें न्हू. ओके, फुडें इस्टराक तुमचो न्यू भायर सरचो आसा, त्याचो आख्खे सेट रेडी आसा? सगळें सेट रेडी आसा. कितें आसा तें सगळें ब्रायनाक खबर आसता. हांव फक्त तितून कलाकार आनी केन्नाय कितें प्रॅक्टिसाक बीन कितें दाखयता. बाकी म्हाका तियात्राची म्हाजी कांयच पेज आसना. तेंच खांद मारता, पिठार बरयता, म्हाजें काम प्ले शिकपाचें आनी प्ले चलता आसतना कोणाक डायरेक्शन जाय जाल्यार दाखयता. बाकी हांव मिक्सअप जायना. कोणाक म्हाका कितलें पेमेंट आनी कोणाक कितें सुद्दां खबर आसना. हांव केन्ना फुडें वचना. ओके, जायते पार्टी म्हाका दिसता जायते आमची ऑडियन्सां भिलेली जावं तियात्रा, पूण तेणी एक मोग दाखयला जावं रिव्यू पासून हांव विचारता तेन्ना तेणी म्हटलें की वी वर डेस्परेट, आमी तियात्र कॉमेस जावं. सो पयलीं सद्याक हांव तुमकां शाबासकी दिता, कारण दिलें तेणी आमकां तियात्राचो कितलो कोंकणीचो मोग तो. पयलीं सद्याक तुका शाबासकी तुमच्या गोवाक आनी तुमच्या भुरग्यांक, कारण तुमी एक इनिशिएटीव घेयलो आमच्या तियात्राक एक सुरवात करूंक. कारण जातलें म्हण आसलें पूण अजून जावं नासलें. बट कॉंग्रॅट्स अँड ऑल द व्हेरी बेस्ट टू यू ऑल. फुडाराक भरपूर यश आवडटा आनी फुडलो तियात्र तुमचो म्हाका सांगलें ते प्रमाणे उजो. सो रेडी आहा तूं उजो घालूं? उजो घालपाक ब्रायन रेडी आसा. ब्रायना फाटलो मागीर आमी आसा. थँक्यू सो मच दोन उतरां सांगलीत म्हूण अँड ऑल द व्हेरी बेस्ट. थँक्यू कॅन्डिडेट. थँक्यू. म्हाका जाय ते तुजे भाशेन व्हडले बिझनेसमॅन जाले. म्हजी भुमिका म्हणल्यार हांव पॉझिटीव आनी नॅगेटीव रोल करता. म्हणटून मोस्टली हांव नॅगेटीव रोलार आसता, पूण ह्या हितून हिरो हितून हांव नॅगेटीव आनी पॉझिटीव करता. ओके, वर्सान म्हाका दिसता सुमार तियात्र कॉमेंट्स घालो मातशें बेस्ट मजा म्हणून येता. कशें दिसता तुका? चोय कोविड-19 जाल्यार हो संवसार सगळो चालला, लोकांचे कुडीर खांबेरो सुटलो आनी इलाज नासलो. आनी लोक भिवून थोड्यांच्यो नोकऱ्यो गेल्यो, थोडे बाबडे बेकार जावन आंगाचें शिंपडले. आनी हे वखदाक तांकां एंटरटेनमेंटूय चुकलो. एंटरटेनमेंटाक लोक आशेतालो आनी तो म्हटल्यार एक एंटरटेनमेंट तियात्र कसो जावन आसो. ह्या तियात्रा बाबतींत आमकां कसोच इलाज नासलो. गोंयकाराचें म्हणल्यार तूं जाणा मोजेर दिसारपाचें, तांचे डान्स तियात्र आनी तें सगळें पळोवपाचें. तियात्र तांकां जायते उणें पडले आनी ते तियात्र पयले कोविड-19च्या आदीं जायते नेटान चलताले. तें ना जावन लोकांचें मातशें मन मातशें आवडलें. पूण जेन्ना पिटर रोशनान एक बरो खडेकांत स्टेप घेतलो आनी ताचे पंगडांनी बरो खडेकांत स्टेप घेवन मुखार सरले, हो शो लोकांक नदरे मुखार हाडपाक. आनी जेन्ना आमी हो शो पयले पावटी सांगे केलो, आमी वचप जाले. लोक सोशियल डिस्टन्स पळयनासतना, आपणा जिवाची पर्वा करिनासतना फूल चिकार लोक पळोवन वतात. आनी वयता आमी शो केल्या तो चिकार बरो नासले. लास्टाक हो शो पयलीच पावटी आयज पांय व्हरान मांडलो. आमकां दिसलें गोडी लोक जायत ना जायत तेय बरे भिलेले आसले. पूण एक काळजी घेवन हे पिटर रोशनान
आनी तांचो मेन खांबो म्हणल्यार ब्रायन मुखार सरलो हे कोडेगांवची स्टेप घेवपाक हे कोडेगांवची स्टेप तो आयज सक्सीड जालो आयज भरपूर लोक हे तियात्राक येयलो आनी आमची काळजां खुशाल जाली आनी आनंदान आमची कला तांकां दाखोवंक आमी मुखार सरलो तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं हांव तुमचो आभारी तुमी म्हजी मुलाकात घेतली थँक्यू व्हेरी मच मागीर पयशे तुजे सोगतोच हिरो आसलो झिरो जाता शेकी पारली जालो जेजूच्या मोऱ्यान हांव दोरमी वावगोतो एकदम बरें दिसता कित्याक जायते तियात्र आसून आम फकत युट्यूबारू येताले सो आतां बरें दिसता पब्लिका बरोबर लायक अशें करून करपाक ओके कितें रोल तुजो पाद्री रोल करता हांव लायक स्टार्टिंगसून चेड आसता मागीर मुखार मुखार पाद्री जाता जेन्ना आमी आतां एक नोदर मारल्या तेन्ना म्हाका दिसता तियात्र आख्खो हावसफूल आसा सो उमेद येता जावं तियात्र एक तुमकां केन्ना चिंतलेलें जावं फूल पॅक जातलो ना फूल पॅक जातो म्हणून चिंतूं ना बट बरें दिसलें थंय फूल लायक लोकांक दाखयलें आपल्या आमकांय तियात्र जाय सो कोंकणी मायभास जीत दवरपा लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो लोकांक तुवें कितलो मिस केलो तियात्र भरपूर केलें सो मागीर ब्रायनान फोन केलो ब्रायन म्हाका घराको मेळपा येयलो दिसान आमी तियात्र चालू कोताय हांवें म्हणलें ओके फूल सपोर्ट या मुखार सो मागीर सोमती प्रॅक्टीस बी स्टार्ट केली आनी तियात्र स्टार्ट केली थँक्यू सो मच दोन तुवें आमकां सांगली म्हूण काल संतान देव बरें करूं. काय ते बरें करूं थँक्यू या मागीर पयशे तुजे सोगतोच हिरो आसलो झिरो जाता हांव संदेशकार म्हळ्यार कोण ती भुरगीं कोता हांव भुरग्यांक दोतोन शिकयता सो ही गोंयच्या भुरग्यांक दोतोन शिकयता गोंय हांव भुरग्यांक दोतोन शिकयता अरे तूं भुरग्यांक दोतोन शिकयता अरे हांव भुरग्यांक दोतोन शिकयता म्हजे बरोबर आसा मास्टर विन कॉमेडियन ब्लॅडविन पयलीं सद्याक येवकार तुका आमच्या आयचे कार्यावळीन आनीक हिरो ह्या तियात्रान पयलीं सद्याक कशें दिसता इतल्या वर्सांनी जावं तियात्राक कितू वर्सांनी एक्टींग करप म्हळ्यार एक सारकी उमेद दिस भोगोता कित्याक ऑलमोस्ट 11 मंथ्स जाले आम शो बंद आसलेले कोविडा लागून सो 11 म्हयन्यान हॉलां आमगे शो जाला हिरो सो एकदम उमेद भोगोता हो शो करपाक ओके तुजी भुमिका कितें जावं ह्या हितून? हांव हे शोआ एक संदेशकार रोल करता आनी एक सॉंग म्हणटा ओके जायते तियात्र एक इनिशिएटीव घेयलो जावं पिटर रोशनान हो तियात्र सुरू करपाक जाल्यार तूं कितें यश हाडूंक सोदता कितें म्हणोंक सोदता कित्याक एक तेमी एक इनिशिएटीव घेयलो हो तियात्र कॉमेस करपाक कित्याक जायत जाण हात सरताले तियात्र कॉमेस करपाक कित्याक लोक जातलो जावपा ना आनी इवन कोविडा लागून लोकूय भिलो आसलेलो सो तेमी एक इनिशिएटीव घेयलें एक स्टेप घेया मू शो कॉमेस करपाक सो तेमी एक स्टेप घेयलो आनी ती सक्सेसफूल जाली सो लोकांलोय सपोर्ट मेळ्ळो सो लोकांक लागून जालें सगलें कित्याक लोक येयलो आनी आमकांय भुमिका करून आमकांय लोकांचो बद चल्लो पळोवपाक गेल्यार आख्खो शो फूल पॅक आहा सो चिंतलेलें फूल पॅक जातलो एक्चुली दिसोना शो हावसफूल जातो म्हूण आम दिसलोलें एक लिमिटेड क्रावड जातलो म्हूण बट लोकांक आम बरो सपोर्ट मेळ्ळो आनी लोक येयलो आनी लोकांक हावसफूल केलो सो एकदम बद चलें उमेद भोगली ओके तुज्या दाडाचेर तियात्र जावं येवचो आसा वो तुमी काडचो आसा सद्या आमगे एक लँड शो भायर सरलो आहा सो आतां चोया कितें जाता तें थँक्यू देव बरें करूं दोन तुवें आमकां सांगली म्हूण थँक्यू सो मच या थँक्यू वेरी मच मागीर पयशे तुजे सोगतोच हिरो आसलो झिरो जाता हांव पिटराची धूव जाता मेन रोल कहो आनी एक आवय एक भुरग्याचें आनी बापायचें बोंड दाखयलां हितून सगलें ओके इतले म्हाका दिसता सुमार 1 वरस तियात्र बंद आसलो सो तुका कशें दिसता इतल्या ऑडियन्साच्या फुडें आयज परफॉर्म करपाक जावं इट्स फूल हावसफूल एक्चुली हांवें बी चिंतूंक ना वेन आय बॅकस्टेज येवन पळयलें ऑलमोस्ट लायक हावसफूल एक चेर कितें लेस आसतली हावसफूल शो पॅक एन्ड देन आय वॉज शॉक कित्याक ohल्या लोकांक लागून आमकां आनी हें मेवता होप मेवता की आमी तियात्र चालू दवरूंक शकता म्हणून इवन इन दीस सिट्युएशन जायते जाणांन आमकां जायतो तेंको दिला हें करूंक ओके हाऊ मच डीड यू मिस तियात्र आय मिस्ड अ लॉट बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल तियात्र आसतना आमची हेल्थ बरी उरताली सेकेंडली लॉकडावन जाल्या उपरांत आय स्टार्टेड टर्निंग बींग लेझी
आनी कांय काम ना कांय ना न्हिदपाचें ते दॅट्स इट बट वी वर मिसींग तियात्र अ लॉट बिकॉज आमच्या ताड्याची एक्सरसायज आमच्या बॉडी एक्सरसायज जायती मेवता डायलॉग्स म्हण तेन्ना आमच्या वोकल कॉर्ड्साक थोडी एक्सरसायज मेवता ती मेवना जाली सो तोहें आमकां तियात्राची जावं सिंगिंगाची भुमिका करूंक जायती पिटर रोशनान एक संदी घेतल्या जावं हो तियात्र सुरू करपाक जावं सुरवात दिली सो तूं कितें नाका म्हणूंक सोदता कितें म्हणपाक सोदता एक्चुली हांवें चिंतोंक ना हांवें जेन्ना बेंजर एप्रोच जालो म्हाजे कडेन तेणें म्हाका सांगलें तूं येता हांवें स्क्रिप्ट बी कांय विचारूंक ना आय सेड ओके एक संदी मेवता एक वर्सा फाटल्यान आमकां एक व्हडली ऑपॉर्च्युनिटी मेवता जाल्यार हांवें म्हणलें आय वील गो फॉर इट लेट्स सी इफ आय चॅलेंज केलें म्हाका कित्याक हांवें इतली व्हडली भुमिका केन्ना करूंक ना फकत धाकटी एंट्री केल्यात पयलीं सराच्या जावं लॉरीच्या जावं धाकटी एंट्री केल्यात आतां म्हाका 2-3 आसा जायते आसा आनी मेन रोल इज नॉट अ जोक सो हांवें म्हणलें आय टेक अ चान्स हांव म्हणटालें बेंजर जातलें सो मेनी टायम्स वी सॉ यू सिंगींग ऑन यूट्यूब सो विल देर बी अ स्टॉप ऑन यूट्यूब ऑर विल इट बी ऑन नो नॉट एक्झॅक्टली ते म्हूण तूं आसतलेंच कित्याक म्हाजे जायते फॅन्स सपोर्ट कोत्ता लायक मेंटर्स आसा ते म्हाका सपोर्ट कोत्ता ते जायते म्हाका सांगता आनी घाल म्हणून बट आय वॉन्ट टू डू ऑफ माय ओन जायते जाणांनी म्हाका आपल्याची कांतारां दिवन म्हाका हेल्प केला तांकां आभारी बट आय वॉन्ट टू डू समथींग ऑफ माय लायक आय वॉन्ट टू ट्राय बींग समथींग लायक एक कांतार म्हाजे भायर सरला सो आय एम जस्ट वेटिंग टू रायट समथींग इट्स नॉट कमींग लायक ओके ऑल द व्हेरी बेस्ट थँक्यू सो मच दोनोत्रा तुवें आमकां सांगली म्हूण अँड होप टू सी यू इन मेनी मोर तियात्र थँक्यू सो मच या आमचो डॅडी तो आमकां दोगांयकूय दोशी करूंक चिंता तुजे रागार तूं पाद्री जाता म्हणून म्हजे भाव हे वेळार म्हाका सडी नाका तुमचे पांय पडटा होय कितें जालें आमी आतां लास्ट शो केलो लायक दिसता म्हाका फेब्रुवारीन तेन्ना जालोलो लास्ट शो ते उपरांत तियात्र बंद जालें आमी घरा चुरले आनी इतलो तियात्र आमी मिस कोत्ताले सांग तुका म्हजे लायक जाल्यार जायनासलें देखून हांवें मागीर एक शॉर्ट फिल्म पासून काडलें तुका खबर आसा तूं आहा म्हणून कित्याक जायना घरान भितर रावंक जायना आनी जेन्ना आमी समतो एक स्टेप घेतलो जानेवारीत आमी स्टार्ट करुया आनी पयलोच आमी शो केलो सांगे वाडें 31 जानेवारी आनी लोक आयलो पळोवन इतली खुशालकाय भोगली कित्याक आमकांय गमलें की लोकूय आमकां खूब मिस कोत्तालो म्हणून आनी शोय बरो नेटान गेलो तोच नेट घेवन आमी आनीकूय 7-8 शोज केले आनी आतां हो शो आमी आयज हो मारगांव चला तो घातलो पळोवया म्हणलें कितें जाता तें देवा कारगां शो हावसफूल जालो कितें ऑडियन्सान तुमकां मेवलें जावं तुमकां अप्रोच जाली जावं कोण पूण दौडल्या तुमकां जावं तुमचो तियात्र जावं तांकां उमेद आयली हें पळोवपाक वय तियात्र विलेजींनी जाल्यात आतां जावं नावेलीं जाला त्या लावली सांगे जावं माजोड जायते शोज जाले आमचे ताणें सगळ्यांक सांगलां इतलें बरें आसलें तियात्र पळोवन घरान भितर असो कांय एंटरटेनमेंट आसूं नासलो तियात्र मिस कोत्ताले म्हणून आनी पिटर तुका देव बरें करूं म्हणून की तुवें तियात्र स्टार्ट केलें म्हणून ओके सो हिरो पयलीं म्हाका दिसता एक वर्सा हाटी एक चलतालो सो कितें न्यू आहा हितून कितें जालें तियात्र आतां रिलीज जालो आमचो 2017 वर्साक आनी हे शोचे आमी 120 सुमार शोज क्रॉस मायज परफॉर्म केल्यात गोंया जावं लंडन UK आनीक आतां कितें चेंज आसा म्हणटात तें कास्ट सगळें सेम आसा आमचें सोडून कॉमेडी आख्खीच न्यू टोटल कॉमेडी न्यू घातल्या कित्याक स्टोरी लोकांनी ती पळयलेलीच सो आमी कॉमेडी न्यू घातली आनी कांतारां एक्स्ट्रा घातलीं एक कास्ट्यूम मातशें थोडेशें चेंज केलां ओके वॉट इज युअर रोल इन हे तियात्रांत हांव जो रोल करतालो तोच हांव मेन हिरो आसा हितून हिरो म्हणजे एक्चुअली हिरो विलन टायप असो रोल म्हजो पूण हे तियात्रांत पियर्सनूय आसा सो हातूंत लोकांक क्वेश्चन घातलां की हिरो कोण हांचे दोगांय मदलो तसो जे कोण पयलें तांकां खबर आसतली ओके फुडें हांव तुका विचारूंक सुद्दां हाचे फुडें तुजी आनीक शॉर्ट फिल्म ओ कितें आनीक काडटलो ओ वील यू स्टीक टू तियात्र सगळेंच कोत्ता तूं जाणा हांव शॉर्ट फिल्म सॉंग सगळें कोत्ता सो म्हाका कांयच बंद दवरूंक नाका लोकांक जें कितें आवडटा तें हांव लोकांक दीत आसा ओके वॉट अबाउट द सोशल डिस्टन्सिंग असले नेम कितें आसा वय आयज आमी दवरला हॉलान तुका दिसतलें पयलें जाल्यार मोदें सीट एम्प्टी आसा ती कितें केलां आमी आतां समज हांव एकटो बसून एक टिकेट काडली म्हजे हे वाटेन रायट प्लस लेफ्ट हांगासर एक सीट एम्प्टी दवरला आमी मार्क करून कॅन्सील केला जावं एक फॅमिली आयली 4 जाणांची तांचे सायडीक एक सीट तशी
ओके सो थँक्यू सो मच दोनोत्रा तुवें आमकां सांगली आनी जे ऑडियन्साक अजून तियात्राक येवंक ना तांकां अजून चान्स आसा जशें परी बेंजरान सांगला दे आर फॉलोवींग ऑल द प्रिकॉशन्स सो आनी तियात्र लवर्स जायते आसा पूण आनिकूय उरले येवपाचे सो पळयता आसतले ते येयल्यार मागीर आपुणूय येतले सो थँक्यू सो मच अँड ऑल द व्हेरी बेस्ट थँक्यू देव बरें करूं म्हजे बरोबर आसा आमचे कास्ट कॉमेडियन हांव नको तेचो रोल कसलो तो बट तेका पळोवन तुमी तियात्र पळोवंक येता पळय तेन्ना गमतले सो शी इज डॉरिटी आनी आमचो मोगाचो आनी आमच्या भुरग्यांच्या आवडीचो कॉमेडियन ब्रायन पयलीं सद्या दोगांयकूय येवकार तुका आमच्या हेचे कार्यावळीन आनी हिरो हो तियात्र सुमार वर्सान परत एक पार्ट एक जालो परत एक पार्ट सुरवात दिली सो कितें कितें तुजें रिएक्शन सांग हांव सारको हॅप्पी कित्या हॅप्पी सो 4 वर्सान परतून शो काडलो 129 आयज शो पूण जेन्ना देखून तो इतलो क्रेज हावसफूल जावन जातालो पूण अशें कोन्नू पूण आयज फर्स्ट शो हावसफूल आनी तियात्र ब्रेक आसून ओल्ड शो हावसफूल जावप म्हणजे लोकांगे मोग इसो आमकां न्हू म्हणजे तियात्र मोग्या मोग म्हणजे तियात्रा मोग लोक धांवन दिले जावं जेन्ना हांवें रिव्यूज गेले तेन्ना ती सांगपा लागली लोक डेस्परेट आसलो जावं केन्ना तियात्र सो तांकां एक संदी मेळ्ळी तुमच्या तियात्रा हांगासर येवपाक सो कितें न्यू गायलां तुमी ह्या तियात्राक न्यू म्हळ्यार कॉमेडी कांतरा म्हण तूं गायलें कॉमेडी म्हणजे आमगे डॉरिटी रोस्पनाक आसता तेणें तेका हांवें गेले कित्याक तो रोल एक हेजा आफ्रिकन रोल आनी हांव जाणालो तें एक कॉमेडियन तो रिस्पॉन्स डबल घेता तो प्लस पॉयंट मागीर म्हाका सॅली तेका तेगलोय लोक रिचर्ड तेगलोय लोक रिस्टन तेगलोय लोक तो म्हाका प्लस पॉयंट जालो आनी कॉमेडी ब्लास्ट जाली तेदो कितें जातालें तेदो म्हगे कॉमेडियन हांव एकलो जालो इतू जायनासली 50% पूण आतां म्हाका 100% मेळ्ळें तो प्लस पॉयंट इस्टराकूय तुमी आनीक रिलीज करचे आसा जावं न्यू शो सो चितलां उजो घालपाक हय इस्टरा न्यू शो म्हगेलो टायटल उजो पूण हांव तो कितें फॅमिली एंड इश्यूज तशें कोन्न ताका लागून हांवें तो उजो म्हणटलो पूण तें डिपेंड क्रावडाचेर आहा क्रावड बरें उजो जातो येतलो जाल्यार आहा दोगान पालयतलें तें क्रावडाक ओके ब्रायन जायते पावटी तूं आनी रिचर्डाचे कांतार आसता ह्या तियात्रानूय कांतार आहा तुमच्या दोगांचे ना कित्याक ना म्हणजे शॉर्ट टायम जालो आनी आमगे प्रॉब्लम जाल्ले आमगे फॅमिली काम ना तें टेंशन जायना जालें इवन प्रॅक्टीस पासून म्हाका बाय डॉरेटीन जो कोणेच टायम दिलो कित्याक ती आदना तें म्हणून केस केसलो आपणेलो धोन केलो केसलोच आमगे रोशना पासून मासालीचो केस तेसो धोन स्टार्ट केलो म्हणजे तें मागीर तर असो तो बंद करून तियात्र धोन येयलो उपकार तेंचो चितलेलें हो तियात्र इतलो हावसफूल जातलो म्हूण एकाच शॉटान ना 200 धरलो म्हळ्यार 200 + 800 1000 कर ओके थँक्यू सो मच ब्रायन दोन उतरां तुवें आमकां सांगली आनी फुडाराक तुमकां भरपूर यश हांव येता आनी पयलीं सद्याक म्हजी शाबासकी तुमकां कारण हे तियात्र सुरवात करूंक तुमी एक सहकार दिला आनी तुमी एक गो फॉवर्ड दिलें म्हूण आनी तियात्राक एक सुरवात दिली म्हूण तुमकां पयलीं सद्याक शाबासकी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा भाई तुका आमचे मदें टेव आसोताच पूण तूं तरी आसता येता आनी तरी आसतना तुवें तियात्र सपोर्ट केलो आनी आमगेले कितें आमी सांगों सोदता लोकां भुरगे पावयले हेराल्ड पेपराचेर गायले तें पावनासलें पूण तुवें पावयलें आनी लोक येयले तेजें कळ्ळेशें आतां स्टार्ट जातलें एक म्हणून हांव एक डायलॉग फेमस जाला शो मस्ट गो ऑन तेच कांत तें जालें ओके थँक्यू सो मच डॉरिटी तुका विचारूंक सोदता तुजो बेस असो जावं आफ्रिकन कसो तूं कितलो एन्जॉय करता रोल एक्चुली म्हाका हो सेकंड टायम रोल करता हे भाशेन ब्रायनागे शोवान म्हळ्यार पयलें टोनी दरीबंदरा केला हो शो हे भाशेन रोल केला पूण हितून म्हाका नेगेटीव रोल म्हळ्यार पूण हितून तेज्या बरें मेळ्ळा रोल म्हळ्यार बरो आहा ओके नाल्यार हांव एक्चुली डिसेंट कॉमेडी नॉर्मल टायप करताले सदांची डॉरिटी कोण ते म्हाका ओकोला बट और कोण ओकोंक नासलो जी कोणें पळोवंक ना ताणें हो तियात्र मुद्दम पळोवंक येवचो आनी फुडें हांव तुका विचारूंक लॉकडावनान जावं कितले मीस केले तुवें तियात्र
जायते मिस केले कित्याक आमच्या रोगतानूच ती तियात्र आहा कला आहा म्हणटरी जायते मिस केला लोकूय हो जाय जाताले शो जावपा न्हय फुडें जातले सांगून जायना देवा गेले म्हळ्यार जायते मिस केले आतां एन्जॉय जाले भरपूर हे शोवान ते गेल्या त्या मार्गांव फर्स्ट टायम म्हणजे लॉकडावना उपरांत फर्स्ट शो ते गेल मेवला हॉला म्हळ्यार लोकूय खूब जाल्यार रिस्पॉन्सीव बरो येयला एकदम खुशी ओके ऑल द व्हेरी बेस्ट टू यू डॉरिटी फुडाराक भरपूर यश सांवळेता थँक्यू सो मच थँक्यू या हिरो या तियात्राचे तुम्ही एक मेन पिलर्स आहे दोन्ही ओके सो कशें दिसता सुमार 1 वर्सान तियात्र कॉमेस जालो कशें दिसता तुका रिचर्ड? एक सांगपाचें म्हणजे 11 म्हयने जाले तियात्र बंद आसले आयज पिटर रुशनान हो तियात्र हॉलांत दाखयला ताचे पयलीं ताणें 6-7 शो वाड्यात केल्यात आनीक हो पाय हॉलान आनी पाय तियात्र ओपन जाला म्हणून पयलो सुवातेर हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा हॉलाच्या मेंबरांक वडिलांक सगल्यांक आनी इतली कॅपिसिटी दिल्या पूण कॅपिसिटी दिल्या कितकोन फॅमिलीक मागीर एक कोदेल सोडून दुसरे फॅमिलीक पूण तेश कोन्न दिला आनी देव बरें करून म्हणटा पिटर रोशनाक इतल्या वर्सांनी ताणें पयलो तियात्र पाय हॉलांत दाखयला म्हाकाय उमेद भोगता आनीक म्हजोय तियात्र बाटली हांवूय म्हाका एक उमेद भोगल्या बाटली दाखोवंक हांवूय दाखयतलो म्हजो तियात्र आज विश्वांतल्यान काडूं जाता तेका लागून हांवें ती सांगिल्लें आंटी मातशें साडीर काडा म्हाका फोटो काडूं जाय रिन्स्टन तूं कितें म्हणूंक सोदता? पयले सुवातेर पिटर रोशन आनी ब्रायन तांकां वालोर कित्याक आमचे हितून टीम तियात्र बंद आसले आनी म्हाका स्वता 11 म्हयन्यांनी तियात्र स्टार्ट पोतून सो एक खुशालकाय खबर आनी लोकूय रावतालो आतां तुका कळटलें कित्याक हॉलांकूच हितून लोक जालो म्हणजे दॅट मिन्स लोक रावतालो सो ब्रायन तांकां थँक्यू आनी सगळे ग्रुपाक आनी पिटर रोशन तांकां काळजाचे कलेक्टान दी बरें. ओके रिचर्ड तुवें कितले मिस केले तियात्र? जायते मिस केलेत जायते जाण म्हणटा सगळे युट्यूबाचेर आयल्यात हांव कित्याक येवंक ना युट्यूबाचेर म्हाका पयले तियात्र स्टार्ट जावंक जाय आसलें पयलें म्हाका मातशी स्टार्ट जावंक जाय आसलें आनी इश्टराक तियात्र स्टार्ट जाल्यार मागीर हांव युट्यूबाचेर येतलो हें म्हजें. सो तुजो तियात्र वो कितें तुवें चिंतलां येवचो काडचो सेम तियात्र? ना दुसरो तियात्र काडपाचो आसा. फुडें आयचो रिस्पॉन्स पळोवन तुका कसो दिसता कारण जेन्ना हांवें रिव्यूज घेयल्या म्हाका सगल्यांनीच म्हणलें की ती डेस्परेट आसली केन्ना तियात्र कॉमेस जातले सो तांकां एक संदी मेवली सो कशें दिसलें तुका? म्हाका हांव जायते सुवातेर भोंवता जायते जाण म्हणोंक लागले रिचर्ड तियात्र हांवें कोवीड मागीर सोड स्टार्ट कोन्नाय हॉलान तियात्र मागीर ब्रायन म्हणूंक लागले अरे कोरया रे एक फावटी गॅप घेवन कोरया मागीर तियात्र शुवर लोक जातलो आनी काय जालो ऑलमोस्ट पॅक आसा लोक पयलो पिटर रोशनान इतू हें घेवन तेणें केला काळजी घेवन हो तियात्र केला वालोर तांकां पिटर रोशनाक. कॉमेडियन रिचर्ड आनी ब्रायन दोनूय आमी सदांच पळयला बट दिस टायम रिन्स्टन आहा तुमच्या सांगाता तुका कशें दिसता तांचे बरोबर जावं कॉमेडी करपाक? एकदम बरें कित्याक तेंचे बरोबर कॉमेडी करपाक म्हाका एकदम बसता कित्याक ते टॉप सारके आनी तेंचे बरोबर करपाक उमेद अशी टॉप कित्याक म्हणटाय तेश करून ओके तुमकां एकदम बरें दिसलें तुमचें सांगाता भासाभास करून कारण एका वर्सान म्हाका दिसता कॉमेडियना आनी आमी इंटरेक्ट करता म्हणटकूच तेच्या फुड्यान जायते येवचें आसा सो चिंतलां नांव कितें येवजिलां तियात्राचें तुवें? म्हजें तियात्राचें नांव आसा गोव केवता जुगार बायल जाता फुगार. माय गॉड लोक रावता आसतलो म्हाका दिसता आतां नांव सस्पेन्स आसा बट रिचर्डूय सेट आसा ताच्या तियात्रान सो हो तियात्र आनीक येवचो जावचो आसा ह्या हॉलान नेक्स्ट इयर. हय आनी पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा हांव म्हज्या मोगाच्या ऑडियन्सांक हो इतलो कोवीड आसतना पासून लोक येयला देव बरें करूं म्हणटा धाकटे भुरग्यांक ते पासून आयल्या भुरगीं मिस करताले हय हय देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर लोकांक म्हज्या डायरेक्टराक पिटर रोशनाक ऑडियन्साक आनी दुसरी सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा तुका कॅन्डिडा तुवें आमच्या इतल्या कलाकारांक आयज तुवें दाखयले युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर खरें ते कलाकार आमचे वयर सरपाक सोदतात म्हणून देव बरें करूं कॅन्डिडा बाय. थँक्यू सो मच दोन उतरां तुवें आमकां सांगलें आनी ऑल द व्हेरी बेस्ट बोथ ऑफ यू आनी तुज्या तियात्राक लांब यश आवडटा. थँक्यू. देव बरें करूं.
आनी एक तियात्रा नाचला हांव मुगे गांवांतलो तो कोण मोंतेरो म्हणलो तेगे तियात्रांत आनी हो मुगे सेकेंड शो. ओके पूण दिसना सेकेंड शो बट टू टेल यू लायक तुवें रोल जावं तुवें तुका रोल दिलो ते भाशेन मागीर तूं आख्खी न्हेसला ते हिसपान आख्खी गांठीनीचो मान म्हणपा जाता आनी सारको तहो केला. ओके सो द रोल इज वॉट इज द रोल? हांव घरांत एक धाकटुसो रोल कोत्ता तेंगे कारवारचें हांव तेंगे घरां काम कोत्ता हांव. आनी ती लँग्वेज? लँग्वेज कारवारांगे भाशी. तुका येताली पयली तूं शिकला? ना एश को पयलीं चोयलो हांवें तियात्र पूण मागीर चोयल मुटरी म्हाका तें पयलीं कोण कोता तेगे चोयलो हांवें सो तेजें म्हाका कळ्ळें कितको करपा तें. ओके तियात्र कितले मिस केले ते? हांव तियात्र चोयना तेश कोन्न म्हाका एक्टींग करपा लायक जाता. अशें दिसलें तुका इतल्या लोकां सामकार आयज परत एक पाट संदी मेवली तुका एक्टींग करपाक? म्हाका बरें दिसलें जायत तेंपान नाचिलां पयलीं जायत शो जाले आनी तो हिंगा पाय तियात्री हॉलान पयले पाट जाला सो हांव खूब खुशाल. ओके रिचर्ड ब्रायन आनी रिन्स्टन जावं सेल्वी हेंच्या सांगात कॉमेडी करूंक तुका कशें दिसता? बिकॉज दे आर लायक एट द टॉप. सो होय मातशें हांव तेंचे बारा कोल ना पूण ब्रायना बारा केला हें म्हाका बरें दिसता करपा आनी ती अप्रिशिएट कोताय तेंय चोयन बरें दिसता आनी करपा दिसता. ओके ओके थँक्यू सो मच दोन उतरां तुवें आमकां सांगली म्हूण. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. सगळ्यांक तुमकां आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडांत चड देव बरें करूं. पळयत रावात गोवन म्युजीक वायब्रंट.